सगळी कशी आहे सगळी. सो आमी सगळी हाय बरी आनी ब्लॉगाचो आज स्टार्ट केला. आनी चोयींग म्हाका पिंपल येयला सारकें तिकलो येसो. तो पिंपल न्हू म्हाका इतू दुखोता न्हू काल आनी आख्खे मगे तोकली हिंग आख्खी जड एशी जालोली. कुसोन आहलोली पूण मातशें जड एशी सारकी ते पिंपला लागून. आनी आतां उठोन ब्रेकफास्ट केला फ्रेश जाला आनी लिपस्टीक लाया म्हळें हॉट न्यूड म्हूण ती शेड स्विस ब्युटीची. हांवें अनबॉक्सिंग व्हिडिओ दाखयलोली ब्लॅक बुलेट लिपस्टीक हितून बरी जाता शेड बरो वयता म्हजेर. आज चोया तेगे टेस्ट करपा लायलो ती हांवें पयर सावन गेले ते दिसाकूय लायलोली उलोली. ओके आतां ही चोया कितू लॉंग लास्ट जाता ती. ओके आनी मामा कुकींग कोत्ता माय थिंग बसोन आहा आनी दादू बीन आहा. ओके सो साव्यो बरो आहा. साव्यो जायत जा मिस कोताय जायत जाताय फकत तो येतलो डिलिव्हरी बी आसतलो. सो म्हाका सांगो जायना तो आहा ना कित्या तो मातशें दिसान कोता आपणागे डेटा अरेंजमेंट्स कोत म्हणटालो चोयत म्हणटालो चेंजीस. सो चोया इफ ही इज लकी ही वील कम. सो येस हांव तुमकां मागीर मेळटा. ओके 1 hour later. मामा वचोन म्हाका तें बालवाटी तें दिताय न्हू पिवपाचें दुदान घालून बी न्हू तें कोत्ता. आनी फॅन मातशें पेटयलो आहा थंय आवाज मातशें अवॉयड कोराय हा. कितें पार्सल येयलां तें म्हणटू आतां हांव दाखयना तुमकां कितें तें पूण व्हडलें येयलां सारकें पार्सल. ती न्हिदलोली आतां पार्सल रिसीव जाला आनी थंय चॅरी इन्स्पेक्शन कोत्ता. कितें येयलां काय वयतू व्हडलें सारकें. सो हेचें अनबॉक्सिंग शूट कोन्न दवरता मागीर जेदो रिवील करपा जाय तेदो हांव मागीर रिवील कोत्तलें. ओके The next day. हाय गायज हेचो मॅस दिसता पडटा तुमकां सगळे बेडाचेरू. तुमकां येतलो व्हिडिओ येतलो हांव नको व्लॉग पयले येता काय व्हिडिओ पयले येता कितें येता तो खबर ना. होम बेबीगे मगे हॉस्पिटल बॅग आनी हेचो बेबीगे बॅग सगळें पॅक कोत्तालें. हें सगळें मॅस क्रिएट जालें तें आज पावा येयले म्हणटरी हांव क्लियर कोत्ता. मुगे बँड आनी चोय दुखपा लागोलें कित्याक ओडोसो लागलो हांव पॅकींग कोरपा. मामा मुठी कुकींग आनी तेतून बिजी आहलो न्हू सो कोरपा कांय मेळो ना. आनी मातसो केदो काय फ्लॅट जायन न्हिदोन दिसोत जाल्यार बँड सामकें गेलो आहा. बँड पेन येता न्हू बँडाचेरू चड वोत उब रावन काम करूं जायना. तेरी आसतना पावरफूल मामा टू बी इन एक्शन म्हणटाय तेशें कोन्न. सो ऑलमोस्ट जालें रेडी सेट. थोडेशे मगे ड्रेसीस येवपा आहाय फिडिंगाचे ते घेवपा जाय म्हाका. आनी बेबीगे एक होम कमींग आउटफीट उरला येवपाचो ऑप्शन 2 बेबी गेलो. सो तें हांव येयले म्हणटरी हांव मागीर दाखयता तुमकां कितें तें. आनी चोय बाकेट आनी बाशी ती व्हरपाची बेबीगे हॉस्पिटलां आनी फ्लास्क बीन तें सगळें काडलें. आतां क्यूअर्स जालां सगळें. केंस बी उगयलो तें खूंय पावलें तें चोय व्हिडिओ शूट करपा लागू केलोलें. ओके व्लॉग येतलो गोडे व्लॉग हो पयले येयत तुमकां. हॉस्पिटल बॅग पॅकींग नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बीन गोडे येयत. खूब टायर्ड जालां डियर. हांव जेयलें ना मामा ती जेयली आतां हांव जेवपा वयता. ओके आनी चेरू म्हाका होचय चेरू म्हाका बेडाचेर चोडय कोत्तालो. हांवें म्हळें बाबा राव हें आहा म्हाका प्लेस ना म्हूण सांगिल्लें न्हिदपा हिंगा आनी तुका आनी हांव कितें कोन्न चोडयतलें म्हळें सारकें. सो हांव तुमकां दाखयतलें मगे व्हिडिओजां. जस्ट हांवें मगे आजून व्हिडिओ शूट केल ना लायक हांव हॉस्पिटलान कितें कॅरी कोत्ता मगे वस्तू. आनी होकोच बेबीगे व्हिडिओ हांवें शूट केला बेबीगे बॅग रेडी केलें तें मगे उरला शूट करपाचो व्लॉग. सो थंय बीन हांव पॅक कोत्तलें जी कोण प्रेग्नेंट बीन आहाय ती तांकां शिरी पडटलो हो व्हिडिओ. ओके सो या
आतां जेवपा वयता मातशें बँड टेकयता मुगे बँडां सारकी दुखता सारकें मुगे म्हाका मातशें बँडाचें प्रॉब्लम आहा ताका लागून मुगे बँड चड इफेक्ट जाता आनी पेज आख्खो हें जात न्हू पांयाचेर आनी बँडाचेरू ओके चलो मागीर हांव मेट तुमकां आतां मेळटा आतां न्हिदलोलें मातशें रेस्ट घेयली मातशें रेस्ट केला आनी मामा बाजरां गेलो ती आतां येयल्या मामा हांवें मातशी थोडीशीं फ्रुट्स बी हाड म्हणलोली फ्रुट्स बी काबार जालोलीं सोगलीं कित्याक न्हू म्हाका न्हू घोडे घोडे आतां भूक लागोता सारकी कितें एशें कोन्न हायन जाता आतां जेल जाल्यार मातशें वक्तान परत भूक लागोता ताका लागून सो फ्रुट्स बी आहाय जाल्यार मातशें बोर जाता न्हू कितें हापा तोंडां उडोवपाकू ताका लागून हांवें फ्रुट्स हाड म्हणून तें हाडलें आनी आतां मातशें आतां उठोलां जस्ट आनी च्या पिता आतां पयलीं मागीर एक विडियो शूट करपाक मूड ना एशें पूण फोन काड्या बोरें एशें दिसोता म्हाका सोमतें आयच्या दिसा भितर ड्रेस चेंज कोत्ता आनी मागीर हांव सोमतें तुमकां मागीर मेळटा ओके मांयक बीन मेळयता मातशें राव सो गायज हेंचो विडियो शूट केला हेंचो मामा आहा हाय गायज टायर्ड जाल्या आनी चोय माय नावान बीन बसोल्या हॅलो मुडये हॅलो ती मातशें सायड ट्रॅक जालो हा प्लीज अंडरस्टँड जाय ओके आनी फ्रुट्स हाडून ती दाखयता सो हे चोय ऑरेंजीस ओके हे मुगे फेवरेट ऑरेंज चिकू हाडलाय मामान आनी एप्पल हाडलाय हेचे ओके आनी बनाना हाडलाय ग्रीन कलर किवी हाडलाय ओके आनी कर्ड हाडला आनी कर्ड कितें हाड जाण तूं कर्ड इज अ मस्ट फॉर मी म्हणटाय तेशें कोन्न जालो आहा कित्या एसिडिटी लागून रातीको म्हाका एसिडिटी चड त्रास जाता दिसा पूण तितू न्हू दिसा म्हणटा हांव एक पाटी तितू खायना जाल्यार देखून चलता म्हाका पूण नायट टायम न्हिदोंक गेलें न्हू हांव बेडार एक पाट रेस्ट गेलें आख्खें इंग जळटा सारको ताळो एज इफ फायर लायिल्ल्या भाशेन आनी देंकार देंक येताय सारकें सो ताका लागून जेन हांव थोडेशें कर्ड थोडीशी शुगर एड करून हांव ती खाता मागीर म्हाका ती बऱ्या पडटा एसिडिटी क्युअर रोखडी हें जाता बऱ्या पडटा ओके सो व्लॉग आनी हांव आनी कंटिन्यू करना हिंगा एंड कोता डू लायक शेयर कमेंट एंड प्लीज डू सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चॅनल ओके गायज बाय लव यू ऑल सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग